प्रस्तावना नोमान आनी दिनवासनी हाँ पावलू देवाचे कुशेन जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत जाऊंक आपोयलो आनी आमचो भाव सोस्तेनस कोरिंतांत आसलोले पवित्र सभेक ये पत्र बरयतात। जी कोण सगले सुवातेर आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताचे नाव घेवन ताका उलो मारतात त्या सगल्यांच्या सांगाता पवित्र जावंक तुमकां देवान आपयल्यांत। आनी तुमकां जेजू क्रिस्ताक एकवटावन पवित्र केल्यांत। हो जेजू क्रिस्त तांचो आनी आमचो सोमी। देवा आमच्या बापाची आनी सोमिया जेजू क्रिस्ताची दयाळाय आनी शांती तुमकां फावो जावं। तुमचे पासत हांव म्हज्या देवाक सदांच दिन वाजतां, कित्याक जेजू क्रिस्ता सवें देवाची दयाळाय बगूंक ताणें तुमकां फावो केलां। म्हणगे ताच्या एकवटांत सगल्या भांडारांची भरती देवा कडसून तुमकां मेळ्ळ्या। देवान तुमकां पूर्ण जाणवाय दिल्या आनी ती पूर्णतायेन उंचारचें देणें फावो केलां, कित्याक क्रिस्ता विशीं दिल्ली गवायकी तुमचे मोदें घट रिगल्या। आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताचे प्रकाशणेक तुमी रावतात। तो येसोर कसलोच वरगुण तुमकां उणो ना। आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताच्या दिसा तुमी अपराध विणे आशे खातीर तोच तुमकां शेवटाक पुर्यान थीर करून दवरतलो। देवान तुमकां आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमच्या सोमियाक एकवटोंक आपयल्यान आनी देव विश्वासी। फुटी आनी वायट देख कोरिंतांतले पवित्र सभेंत फुटी भावाड्या मोदें मतभेद। भावां भयणीनो आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव तुमचे लागीं प्रार्थून मागतां तुमचे मोदें फुटी सोंपोवन एकमतान तुमी उलोवचे। तुमी एका मनाची आनी एका मताची जावन तुमचे मोदें सपूर्ण एकवट वसूं। तर म्हज्या भावां भयणीनो तुमचे मोदें विवाद जातात म्हूण क्लोएच्या लोकां कडसून म्हाका कळोन आयलां। हांव अशें सांगूंक सोदतां तुमचे मदलो कोण कोण हांव पावलूचो, कोण कोण हांव आपोलोचो, कोण कोण हांव कॅफासाचो आनी कोण कोण हांव क्रिस्ताचो अशें म्हणटात। क्रिस्ताचे वांटे जाल्यात कितें? पावलूक तुमचे पासत खुरसार मारलो कितें? पावलूच्या नांवान तुमकां पवित्र स्नान दिलां तर? क्रिस्पूस आनी गायूस हांचे भायर तुमचे मदल्या कोणाकूच हांवें पवित्र स्नान दिवंक ना म्हूण हांव देवाक आर्गां दितां। म्हणटोच म्हज्या नांवान हांवें कोणाक पवित्र स्नान दिलां म्हूण कोणाच्यान म्हणूंक जायना। ना, हांवें सारकें सांगूंक ना।
स्टेफानांच्या घराब्याकूय हांवें पवित्र स्नान दिलां, हांचे भायर कोणाक दिलां जाल्यार हांव नकळो. खोरी आनी खोटी जाणवाय. क्रिस्तान म्हाका पवित्र स्नान दिवंक पाठोवंक ना, पूण शुभ वर्तमाना परगटोवंक धाडला. आनी तें जाल्यार सुंदर भाशा वापरून न्हय, ना तर क्रिस्ताच्या खुर्साक आनी ओडतूच आसचो नासलो. खरेंच खुर्साचो निरोप म्हळ्यार इबाड जातात तांकां एक पिशेपण, पूण तारण मेळटा तांकां म्हणगे आमकां तो निरोप देवाची शक्ती. कित्याक पवित्र पुस्तकार अशें बरयल्लें आसा, तांच्या जाणारांची जाणवाय पाड करतलो आनी तांच्या बुदवतांची बुद निरोर्ती करतलो. खंय पावले आतां तुजे विद्वान, खंय गेले तुजे पंडित, या काळायुगाचे विवाद करपी शास्त्री खंय आनीक उरले? या संसाराची जाणवाय देवान पिशी करून सोडली न्हय? खरेंच म्हळ्यार संसार आपलेच जाणवायेन देवाक वळखूंक पावलो ना. हें देवाचे जाणवायेचे निर्मण. देखून आमी परगट्टा त्या निरोपाच्या पिशेपणा वरवी भावार दत्तल्यांक तारण मेळचें म्हूण देवाची खुशी जाली. तर जुधेव लोक खुणा मागता आनी ग्रीक लोक जाणवाय सोदता, पूण आमी परगट्टांव तो खुर्सार मारलो क्रिस्त जुदेवांक भावार धरूंक तो मोठी आडकोळ आनी विदेशांत पिशेपण. पूण देवान आपयल्ल्यांक जुदेवांक तशें ग्रीकांक तो देवाची शक्ती आनी देवाची जाणवाय. खरेंच जें कितें देवाची पिसाय दिसता तें मनशाचे जाणवाये परस उदीक शाणें, आनी जें कितें देवाची असक्ताय दिसता ते मनशाचे शक्ती परस अदीक शक्तीवंत. भावा भयणीनो, तुमी देवान आपयल्ली मनशां, तुमचीच गत कसली ती पळयात. मनशाचे नदरेन तुमचे मदें व्हड शिक्षणाची चडशी नात, पदवी आसलोली चड कांय नात, आनी उंच कुलयेची चडशी नात. तरी जाणारांक लोजेक घालूंक ज्या कोणाक संसार पिशी म्हूण दवरता तांकांच देवान विचून काडल्यात, आनी शक्तीवंतांक लोजेक घालूंक ज्या कोणाक संसार असोक्त म्हूण लेखता तांकांच देवान विचून काडल्यात. तशेंच ज्या कोणाक संसार हलको लोक कसलेंच मोल नासलोलो लोक म्हूण धरता तांकां मोल आसलोल्यांचो नाश करूंक देवान विचल्यात. हे परी कोणाच्यानूच देवा मुखार आपली वडवीक करूंक जायना. ताच्याच देण्यान तुमी जेजू क्रिस्ताच्या जिवान जियेतात. देवान अशें केलां की ताचे भायर आनीक आमकां जाणवाय ना, ताच्याच एकवटान देव आमकां आपणाक मानवलेली आनी आपलेच पवित्रायेन पवित्र करता, आनी ताचेच वरवीं तो आमकां पूर्ण तारण दिता. देखून पवित्र पुस्तकार बरयलोलें आसा त्या प्रमाणे कोणूय आपली वडवीक गाजोवंक सोदतात जाल्यार सर्वेश्वरान आपणा खातीर केलां त्या पासत ताची वडवीक ताणी गाजोवची. आयकलेलें उतर
आमच्या काळजान बाळगून दवरिया आणि फाल्यां परत आम्ही मिळू।